AAP has taken the issue of OCI and we have followed up on it during the election, and CM has assured that the OCI issue was resolved during the Lok Sabha election, but now BJP has taken U-turn on it. We will not leave this issue and if required we will approach the court. Our President Amit Palekar. नमस्कार. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयकारांचे पूत, गोंयकारांच्यो फॅमिली पोटा पाण्या खातीर पोर्चुगीज नॅशनॅलिटी घेता. आपल्या पेरंट्सांक हांगा दवरून गोंय सोडून लंडनाक आनी बाकी युरोपियन देशांनी ते जॉब करपाक वता. फाटले वर्सभर और 6-8 म्हयन्या पयलीं आमी पळयलें की तांच्या पेरंट्साचे जे पासपोर्ट आसा ते पासपोर्ट रद्द केले वताले, कारण तांचो बर्थ पोर्चुगलाक रजिस्टर्ड आसा म्हणून. आमी हो विशय घेतलो, विशय आमी फुडेंय व्हेलो. ताज्या उपरांत चीफ मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केलो आनी एक लेटर दाखयलें, एक मेमोरंडम दाखयलो. तातूंतल्यान ताणें सांगलें की हो विशय सुटावो जातलो आनी तांकां OCI कार्ड दिले गेले वतले. पूण इलेक्शन सोंपना इंक बोटावयले पुसून वचना तो पर्यंत यू-टर्न मारलो आनी हायकोर्टान जे मॅटर पेंडींग आसा तातूंतल्यान एक गजाल दिसून आयली की सरकारान परत एकदा फटी मारले, परत एकदा फटयले. आज चीफ मिनिस्टर म्हणटा की हो विशय होम मिनिस्टरा कडेन आसा, तो निर्णय घेतलो. हें म्हाका दिसता इलेक्शन जावच्या पयलीं ताणें सांगूं नाशिल्लें. म्हणजे फटी मारप हो ह्या सरकाराचो धंदो जावन बसला. आमचे जे गोंयकार हांगा काम ना, धंदो ना म्हणून जे लंडनाक वचून काम करता ते कितें चॉयस आसा म्हणून न्ही. तांकां जर गोंयांत रावपाचो चॉयस दिल्लो जाल्यार ते गोंयांत रावपाचे आनी तांकां गरज पडची नाशिल्ली गोंय सोडून लंडनाक पोर्चुगीज पासपोर्ट घेवन आपल्या आवय बापायक हांगा सोडून वचपाक. पूण 2 दिसां पयलीं आमकां एक गजाल कळ्ळी की गोंयचे एनवायरमेंट मिनिस्टर आनी लॉ मिनिस्टर आलेक्स सिक्वेर हांणी तांचो बर्थ पोर्चुगलाक रजिस्टर करून घेतला किंवा जालो आसा. अशें आसत जाल्यार जसो भारतांत ड्युएल सिटीजनशीप ना तशी भारतांत ड्युएल कायदोय ना, जो सामान्य मनशा खातीर एक आनी पॉलिटिशियना खातीर वेगळो, अशें गोंयांत ना. तेन्ना सरकार आज जेन्ना इमिजिएट एक्शन घेवपाक जाय आशिल्ली, ही कॅनॉट बी होल्डिंग एनी मिनिस्टरियल पोस्ट ऑर ही कॅनॉट कंटेस्ट इलेक्शन. ताणें इलेक्शन तो लडोवंक शकना, कारण ही हॅज टू बी गिवन OCI कार्ड. ताजो भारतीय पासपोर्ट इमिजिएटली रद्द करपाक जाय, कारण ताजोय बर्थ थंय पोर्चुगलाक रजिस्टर आसा. पूण हो वेगळो आलेक्स बाबाक वेगळो कायदो कित्याक आनी बाकीच्या सामान्य नागरिकांक वेगळो कायदो कित्याक, हाजें म्हाका दिसता उत्तर भारतीय जनता पार्टीन आनी आमच्या चीफ मिनिस्टरान दिवचें पडटलें. ताजें जें इलेक्शन आसा तेंच इलिगल आसा. ताजें होल्डिंग अ कॉन्स्टिट्युशनल पोस्ट, ही कॅनॉट होल्ड अ कॉन्स्टिट्युशनल पोस्ट वन्स हीज बर्थ इज रजिस्टर्ड, कारण ह्याच कायद्या अंतर्गत बाकीच्या भारतीय सिटीजनांचे, बाकीच्या गोंयकारांचे पासपोर्ट रद्द केल्यात. That means they are aliens and he is also an alien as far as his status is concerned. ताजो रद्द केलो जाल्यार पासपोर्ट, he is entitled to hold OCI कार्ड जशें बाकीचे करूंक शकता. पूण he cannot contest elections. आनी हें जर केलां ताणें जाल्यार ते बेकायदेशीर आसा. ताका इमिजिएटली डिस्क्वॉलिफाय करपाक जाय आनी हाजें म्हाका दिसता उत्तर सरकारान दिवचें पडटलें. जशें परत एकदां आमी मागणी करता सरकारा कडेन, इलेक्शन कमिशन शूड ऑल्सो टेक कॉग्निजन्स ऑफ दीस की ताजें जें इलेक्शन आसा तें इलेक्शन इज इलिगल. ताजें जें पोझिशन आसा एज अ MLA, ताजें जें पोझिशन आसा एज अ मिनिस्टर इज ऑल्सो इलिगल. हें सगळें जर खरें आसा आनी जर तातलें काय वेगळें आसा जाल्यार स्वता ताणें सांगचें पडटलें आनी स्वता चीफ मिनिस्टरान सांगचें पडटलें की वॉट इज द रिजन वाय ही इज बींग ट्रिटेड डिफरंटली just because he is MLA today with BJP, just because he is holding a ministerial position with BJP. ह्या प्रश्नाची उत्तरां प्रत्येक गोंयकारांक जाणा जावपाक जाय. आम आदमी पार्टी तर्फे आमी हो विशय दामून धरतले, आमी हो विशय फुडें व्हरतले, ऑथॉरिटीजां कडेन व्हरतले. गरज पडली जाल्यार कोर्टान वचपाची, कोर्टांतय वतले. पूण असो जो डिफरन्सिएशन आसा सामान्य नागरिकांक, जे गोंयकारांक आज त्रास भोगता बिकॉज of refusal to grant OCI cards or not being able to facilitate granting of OCI card, आनी आमचे लंडनाक जे लोक भाव आसा तांच्या पेरंट्सांक जे गोंयान हांगा त्रास जाता ताजे सरकाराक मात पडून गेल्ले ना. आनी प्रोबेबली म्हाका आतां अशेंय दिसूंक लागला की हे लंडन आमचे गोंयकारांक खातीर करूं नाशिल्लो कायद्यान जो चेंज आसा तो प्रोबेबली चीफ मिनिस्टराक हें सगळें खबर आशिल्लें आनी
बाबा अलेक्स सिक्वेराक हेल्प करपा खातीर हे केल्ले गेले अशें आमकां आतां दिसूंक लागलां. पूण थंय खंय तरी ताणें फटयले, ताणें सगळ्यांक फटयला. सो भारतीय जनता पार्टी आज जे फटवणुकीचें काम करता ते ह्या हातल्यान सिद्ध जाता. इमिजिएट एक्शन शूड बी कमिंग फॉर्थ आनी इमिजिएटली आमचो जो चीफ मिनिस्टर आसा ताणें हाजेर स्टेटमेंट इश्यू करचो पडटलो. कारण म्हाका दिसता यू कांट फूल ऑल द पीपल ऑल द टायम. स्टॉप फुलींग गोवा अँड गोवन्स.